Welcome back to Incoa News. Chandrakant Kavlekar has been elected as the national president of All India Sipak Takraw Federation. His appointment is expected to strengthen the sports development and promote wider participation across the country. सपॅक टॅक्रो फेडरेशन ऑफ इंडिया हेजो कालच जेन्ना आमची AGM जाली रांची झारखंड हांगा तेन्ना सगळ्यांनी युनिमसली बिनविरोध म्हाका नॅशनल प्रेसिडेंट म्हळ्यार सपॅक टॅक्रो फेडरेशन ऑफ इंडियाचो अध्यक्ष म्हणून म्हाका म्हजी नेमणूक केल्ली आसा. आनी एक बरें दिसता की आयज सपॅक टॅक्रो कडेन काम करता आसतना गेली अनेक वर्सां गोंयांत 1999 हांव पयली फावटी अध्यक्ष जाल्लो त्या टायमार गोंयचो. म्हाका याद करून दिसता आमचे कृष्णा खराडे भाई खराडे ते म्हजे फुड्यान गेल्ले त्या टायमार आनी तेजे उपरांत हांव तेजो अध्यक्ष म्हाका केल्लो. तेजे उपरांत तशें पळोवपाक गेल्यार गोंयांक म्हणजे एक गव्हर्मेंट ग्रांट दिनासलें नवी गेमीक. ग्रांट नासतना सुद्दां पयली एक 4-5 वर्सां आमी स्वताचे हेजेर तें चलोवप जालें. बरी गेम आमची तयार जाली, गर्ल्स आसताले, बॉयज आसताले आनी आमी खूब वर्सां म्हणल्यार इन 8 भितर काम केलें. इन 8 भितर आमचे परफॉर्मन्स उरले म्हणल्यार आमी सदींच क्वॉलिफाय जायी आनी फर्स्ट प्लेस, सेकंड प्लेस, थर्ड प्लेस आमी खूब फावटी काडले आसा. तेजे उपरांत अनेक फावटी प्लेयर्स आमगेले आमचे जे एशिया भितर एशिया म्हणजे चॅम्पियनशीप जाता थंय किंवा वर्ल्ड चॅम्पियनशीप जाता थंय सुद्दां अनेक फावटी भुरगीं पार्टिसिपेट जाले. आनी जे हें काम इतलें जाले उपरांत एक बरें दिसता की तेजे उपरांत म्हाका अनेक म्हणजे हेजे लेवलाचेर काम करपाक मेळ्ळें. हांव गोंयचो अध्यक्ष तो खूब वर्सां उरलो, आतांय आसा. तेजे उपरांत म्हाका सपॅक टॅक्रो फेडरेशन ऑफ इंडियाचो सिनियर वायस प्रेसिडेंट म्हणून म्हाका काम करपाक संदी मेळ्ळी. आनी तातूंतल्यान जे फेडरेशनाच्या वतीन काम करप, गोंयचे वतीन काम करप, गोंयची टिमीक वयर काडपा खातीर गोंयची टीम बरी भक्कम जावची, स्ट्रॉंग जावची ह्या इंटेन्शनान आमी अनेक पावलां मारलीं. जे आमचो सगळे जे आमचे टीम आसता पदाधिकारी आसताले, आतां म्हजो खास करून सेक्रेटरी म्हजो सुरज देसाय आसा तो आसताले, बाकी सगळे आमचे सगळे तांकां सगळ्यांक एकठांय बरोबर घेवन म्हणटा अशी आयज आमची बऱ्यापैकी टीम रेडी जाल्ली आसा. आनी बऱ्यापैकी गेली 28 वर्सां जेन्ना हांवें 19 ते आयज 26 म्हळ्यार 27-28 वर्सां आमचें काम करीत आसात. एकच इंटेन्शन आमी काम करपाचें हे गेमीक फुडें हाडपाचें की ज्यो पयलींच्यो गेमी आसा त्यो आसातच, जे आमी जावन फुटबॉल आसताले, क्रिकेट आसताले, गांवचे आमचे खो खो कबड्डी आसताले, अशे अनेक गेमी आसात ते आसातच. पूण त्याच बरोबर एक नवो जेन्ना खेळ हाडटा, नवे जो स्पोर्ट्स येता त्या स्पोर्ट्सा भितर नवे भुरगे जे भितर इनवॉल्व जातात, नवे भुरगे ते आत्मसात करतात, नवे प्लेयर तयार जातात आनी तातूंतल्यान तो कॅरियर घडटा. तेजे खो खो भितर आसा, कबड्डी भितर आसा, व्हॉलीबॉल, फुटबॉल हे वेगवेगळे आसातच. पूण जेन्ना नवी गेम आयले उपरांत नवे भुरगे येतात तितूंत आनी आयज तशें ना की फक्त की शिक्षण म्हणजे शिकलो जाल्यारच ताजो तो फ्युचर घडोवपा अशें करतलो, नाजाल्यार अशें ना अशें कांय ना. शिकोवप गरजेचें आसाच. त्याच बरोबर आयज शिक्षणा बरोबर जर स्पोर्ट्साच्या मळाचेर जर भुरगो एक बरो फुडें सरलो जाल्यार आपलें कॅरियर तकलें घडोवपाक शकता. आनी एकच उद्देश घेवन हांवें सपॅक टॅक्रो आसतलो, आट्या हे आमचे कडेन हें आसा, तेजेंय काम चलता आमचें. म्हणजे अशें करून आयज अनेक कामां आमी केल्लीं आसा आनी बरें भरीव कामगिरी आयज आमकां हे गोंयांक मेळ्ळें आसा. एक बरें दिसता तितूंतल्यान खूब जाण भुरगे आमचे बरे सगळे लेवलाक खेळपाक पावले, तांकां खुबशे ऑपॉर्च्युनिटीज मेळ्ळ्यो. दुसरे आमचे कांय कोच आसता, म्हाका मुद्दम उल्लेख करीन दिसता की सिनियर कोच म्हणून आमचे जेन्ना जेन्ना भायर वचपाक मेळ्ळें की सिनियर रेफ्री म्हणून तांकां काम करपाक संदी मेळ्ळी. जे हांगा इंटरनॅशनल रेफ्री म्हणून जे आमचे संतोष पाटील आसताले, मनोज आसताले, तांकां संदी मेळ्ळी. म्हळ्यार अशें जेन्ना भुरग्यांक खेळटा तांकां एक उसले पावंड्याचेर एक संदी मेळटा आनी एक तेंचें नांव वयर सरता आनी गोंयचें नांव वयर सरता अशे पद्दतीन जाल्लें आसा. आयज म्हजी जबाबदारी आनी वाडल्या म्हणटा अशें. आज सपॅक टॅक्रो फेडरेशनाचो हांव इंडियेचो प्रेसिडेंट म्हाका जबाबदारी दिल्ली आसा. आतां म्हजे कडेन आनी खुबशे आव्हान आसात की ह्या खेळाक वयर आनी व्हरता आसतना जर आमी आनी फुडें कितें करपा जाय. आयज आमच्या गोंया बरोबर आतां 27 जे स्टेटी खेळटात त्या 27 स्टेटीक वयर घेवन वचपा जाय. आयज इंडियाची टीम भक्कम जावपा जाय. आज एशियन कप आसता,
वर्ल्ड कप आसता तेतूंत भितर सुद्दां आमचे इंडियेचो परफॉर्मन्स बरो जावपा जाय हें म्हणजे काम करपाचें हें म्हाका फुडें आतां आव्हान आसा. खूद हांवें आतां हें घेतले उपरांत म्हणजे आतां हांव कालच म्हजो हें जाल्लें आसा पूण तेज्या उपरांत रितसर हांवें चार्ज घेतले उपरांत हांवें अशें म्हणलां काल AGM जेन्ना जाल्ली आनी म्हजी नेमणूक जाले उपरांत हांवें तें उलोवन दाखयल्लें आसा की म्हाका गोंयांत वर्ल्ड कप घडोवन हाडपाचें म्हजी येवजण आसा. त्याच प्रमाणे प्रो लीग म्हळ्यार जशें कबड्डीची कशें आसा त्या प्रमाणे अशें आनीक खुबशें कितें आसा जें एका फाटोफाट एक करपाचें हें आमी विचार केल्लो आसा. जेणे करून गोंयची टीम ती जालीच जे भारताची टीम जी आसा ते भारत जेन्ना देशाच्या भितर एक बरी कामगिरी सपक टेक्नॉलॉजी जावची हो उद्देशान आमी काम करपाक आमी सुरवात केल्ली आसा.